बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलिती याजकांचे नावे मोगाचे प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 19 तारीख संध्याकाळच्या 15व्या हप्त्यासो शुक्रार. देवाचे उत्तर वाचून नियाळ करूंक आम्ही सकडे हंगसर असाव. तर आता आईच्या वांजलाचेर आमचे मौन आम्ही कंसोवया. सामाते हो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतामदल्यान सोमकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कोणशे म्हूण खावंक लागले. परिजवांनी हे पळोवन जेजू लागीं म्हळे, पळय तुझे शिस साबताच्या दिसा करूंक आडवरले करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्याक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हणून तुमी वाचून नेनात? देवाच्या घरांत भितर सरून फकात ह्या जाका शिवाय ताका जावं ताच्या संगात्यांक जावं खावंक आडवरले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे? हर एक साबताच्या दिसा देवळांत ह्या जाक साबताचो विशव मरतात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हणून म्हणलां ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात? देखून हांव तुमकां सांगता, देवळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया, बलिदान न्ही. ह्या उतराचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्याक तुमी केदींच अपराधी करतनात, तर मनशाभूत साबत सोदनी. देवाचे उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावनांनी भयणीनो, आमच्या समाजांत जायते कायदे नियमा रिती आनी परंपरा आसा. हें भोव बरें. एक नागरीक समाजाक नीती नियमां भोव गरजेची आनी नीती नियमा वरवीं थोडी शिस्त आमच्या जिवितांत रगता. नाजाल्यार आमचें जिवीत सांते बरी आड्डादिड्डी. पूण मनशाच्या काळजांत अनेक नियम आसा. हे नियम जावन आसा कोणें केल्ले न्ही, कोणें बरयल्ले न्ही, खंयच्याय बुकांत पिनल कोडांत आसचे न्ही. मनशाच्या काळजांत ताचे कोशेडस वा देवाचो ताळोस एक वर्त नियम. आनी केन्ना आपलो एकलो मनीस त्या ताळ्याक आयकता तो देवाची खुशी करता. भायले मनशांनी केल्ले नियम थोडे बटी सत आहले फट करूंक पुरो, फट आहले सत करूंक पुरो. पूण सत नीज सत फट जायना आनी नीज फट सत जायना. आयच्या आधुनीक संवसारांत आमी पळयता, आमच्या मिडिया ट्रायल म्हणटा हांव, सामाजीक मिडियांत जायते बटी खंयचोय विशय कसेय गुंडायतात. सत आहले फट करतात, फट आहले सत करतात. हे मनशाचें चिंतप आनी मनशाची रिती रिवाज. पूण देवाचे कोशेडांत, मनशाच्या कोशेडांत अंतस्करणांत केन्नाय सत सतूच उरता. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू आनी ताचे सीस साबत दिसा गोवाच्या शेतामदल्यान येताना फारिसेवांनी पळयले आनी जेजूचे सीस कणशे म्हूण काताले. हे जुदेवांच्या साबत दिसा तांणी उपास करचो आसलो आनी विशय जे आसलो हे नियम मोडले बरी. पूण जेजू म्हणटा, खरी एक इंग्लिशांत गाद आसा,
एवरी लॉ हॅज एक्सेप्शन म्हणून. हर एक रूल एक रेग एक एक्सेप्शन असता. विनायती एक रितीची विनायती. आणि यसंत जायचे तसंच जायचे म्हणजे मनशा पडनातल्याने दारून काळजाच्याने. थोडे जायते जण वाद करतात ही रूल ही रेग्रो आणि असंत जायचंय म्हणून. त्याच्या बायल्यान चिंतूंक वचनात. तेन्ना आमी एका मनशाक एका रुलीक आनी रेग्रेक सरी करता वा ताच्यांनी सकल आमी ताका हाडटा. मनशान केल्ली एक रूल आनी रेग्रो एका मनशा सैमाच्या की मनशापणाच्या की वर्ते जाता. केन्ना अदीक रूल आनी रेग्रो आमी मानसीक जावन एसन्स जायचे म्हणून अंटोता ओंगी ते एका रितीचे भयोत्पादन वा एक फंडामेंटलिझम म्हणटा आमी. एक रितीचे एक मानसीक उणेपण. पूण जेजू रिती रिवाज ताणें पाळल्यो पुरा. कितें पुरा पाळूंक आसा त्यो पाळल्यो. पूण तो केवळ त्या रिती नियमाक लोबधन रावना. जायते विशयी कितें त्या उणेपण आसलें रिती रिवाजांत ताणें दाखयलें. तुमकां मैजन अशें म्हणलां हांव अशें म्हणटा म्हणालो. तुमच्या नियमशास्त्रांत अशें बरोवन घालां तरी ताची संपूर्णकाय अशी म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. उपास करी जाय पूण उपास करचो म्हळ्यार केवळ कांय नासतना पोटाक नासतना दोन जेवणां सोडून खंयच्याय दिसा रावल्यार आपूण देवाक लागशिल्लो जाता म्हणून अर्थ न्ही. म्हाका भावनांनी भयणीनो आयच्या वांजेलाचे 11वें वळड सांगता म्हाका जाय दया बलिदान न्ही. बलिदानां ओम बलिदानां रुली रेग्रो जुदेवांच्या धर्मान जायते आसले. पूण दया मोग मनशापण नातले. मनीस पळयता मनशापण. देव पळयता मनशापण. मनीस पळयता बायल्यो रुली आनी रेग्र्यो. आमी देवाक मेसोवया आनी दया दाखोवया. पयल्या थंय मनशापण आमचे थंय आमी रुतां करया. म्हज्या भयणां भयणीनो एक घडी आमची दोळे आमी धांपया. मोगळा बापा तुज्या पुताक मनशाचे सैम दिवन तुवें ह्या संवसाराक धाडलें आनी ताणें नीज मनशापण कितें म्हणून आमकां दाखयलें. केवळ शुल्लक कारणां रिती रेग्रो आनी म्हजेंच शीर चिंतप काडून हांवें मनशाचो द्वेश करच्या बदलाक मोगान म्हाका जिवंक सिकय. आमेन. भोव न्हू निबडीनो देवाच्या उतराक जावप कशें आमी किर्तन आतां मागतले. किर्तनाचो श्लोक असो आसा मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. ही किर्तनाच्या पुस्तकांतल्यान काडलेली उतरां न्ही. बगार आयचें कितें देवाच्या उतराची जावप आसा ती आमी इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यानूच घेतलेली. एका व्हड संकश्टांत आमी बाचावी जोडल्या वेळार खंडीत जावन आमी देवाक अर्गां जावन मागयत जाल्लीं उतरां ही. तर आतां तींच उतरां आमी मागया. श्लोक. मोरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. मरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हळें म्हजें जिवन येदोळपर्यंत अर्दें सुरूंक ना. तरी हांवें संवसार सोडून वचचें आनी म्हजीं उरलेलीं वर्सां पाताळा लोकांत हांवें करसीचें पडलां.
मरणाच्या फंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हळें जियेतल्याच्या गांवांत आनीक हांव सर्वेस्पराक पळोवचो ना. हे प्रितुमेचेर जियेतल्या मोदें कोणाकच हांव देखचो ना. मरणाच्या फंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. गवळ्याच्या तंबा बरी म्हजो तंबू देंवोवन दवरला. माग वळतल्या बरी म्हजें जिवीत तुवें कवळलाय. मागा वयलें तुवें तें कातरून काडलाय. मरणाच्या फंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. तुजे खातीर सर्वेस्परा म्हजें काळीज जियेतलें. म्हजो जीव तुवें म्हाका पाटी दिलाय. तुवें म्हाका गूण केलोय. तुवें म्हाका वांसयलोय. म्हजी पिडा भलायकेन बदलिली. मरणाच्या फंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. पळोवन न्ही बडिनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा आनी जायतीं जाणां विचारते आसात, फादर येवच्या वर्साची डायरी नांगी, पेज स्पॉन्सर नांगी म्हूण. खंडीत आसा. तुमच्या जल्मदिसाच्या संदर्भी, लग्न वार्षिकोत्सवाच्या संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून तुमी पेज स्पॉन्सर करी येता. बायबल डायरीची पेज स्पॉन्सर करी येता आनी त्या दिसा तुमची नांवां आमी थंयसर बायबल डायरीर छापता. मागीर तुमची कितले तुमी पेज स्पॉन्सर केल्ले आसा तितल्या मापान आमी तुमकां बायबल डायरी पोस्टार घरा धाडून दिता. इंग्लिशांत आसा, कोंकणींत आसा, कन्नडांत आसा. तुमकां खंयची डायरी जाय ताका तुमी पेज स्पॉन्सर करियेत आनी तुमी विचारलेली डायरी आमी तुमकां घरा पोस्टार धाडून दिता. तर तुमची नांवां आनी डेट्स म्हाका वॉट्सअप करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229. परतून सांगता 9481263229. आता आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर रिगन पॉल डिसोजा कर्मिलेत, अलोमा फर्नांडीस पोंडा गोंयांतावन, अविटा डिसोजा बेंगलोर तावन, जेसन डिसोजा विद्यारण्यपुरा बेंगलोर तावन, जॉयल स्टियन मिनेझस गुरपूर तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवदीन चार्ल्स डियागो डिसोजा केम्मण्ण उडपी तावन आनी मारिया एंजला फर्नांडीस कोलवाले गोंयांत तावन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.